जीएमसी वाठारांत सुपर स्पेशालिटी विभागाच्या बांदकामाचें काम नेटान चालू आसा. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हो विभाग बेगिनात चालीक लावचो म्हूण कामाचो पाठपुरावो घेयत आसता. शुक्रारा मंत्री राणेन सुपर स्पेशालिटी विभागाच्या बांदकामाची पळोवणी केल्या. सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक जे HSCC एकदम बरें काम करता. आयज मिस्टर संदीप जैनान आपयल्ले, आमी आमची चर्चा जाली इन्स्पेक्ट करपाक, पूण त्याच बरोबर आमी इन्स्पेक्ट करून जे रिव्यू घेवपाचे आशिल्ले ते रिव्यू घेता टायम टू टायम, कित्याक हे एक मॉडर्न अशें हॉस्पिटल गोंयांत जातलें, जे खंयचेच अशें हॉस्पिटल नासतलें त्या तरेची फेसिलिटी हांगा उपलब्ध जातली, म्हणून हे टायम टू टायम आमची मॉनिटरींग करपाचें आमचें चालू आसा. कॅन्सर विभागाचें काम HSCCकच दिवपाचें थारायलां अशें मंत्री राणेन म्हायती दिली. ऑलरेडी फायल मूव केल्ली आसा आनी मुख्यमंत्री कडेन आमी ऑलरेडी चर्चा करून हे डिस्कशन आमचें जाल्लें आसा की कॅन्सराचो ब्लॉक जो आहा तो कॅन्सराचो ब्लॉक आमी HSCCकूच दितले, कित्याक HSCC वेगवेगळे तरेचे कॅन्सर सेंटर बांदपाचो अनुभव आहा आनी म्हाका तरी दिसता की खंयचेय बरे संस्थेक आनी ते गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकींग घेवन फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी ह्याच तरेन आमी ह्याच तरेन आमी फुडें वयता, ह्याच तरेन आमी आरोग्य क्षेत्रांत पावलां घेता, ज्या माध्यमांतल्यान आमी हे HSCCच्या माध्यमांतल्यान आमी फुडें वचूंक सोदता. आनी एक फायल मूव जालें की नॉमिनेशन बेसीसचेर सगळे हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आहा ते HSCCचे थ्रू आमी बांदतले. कांदोलीचें हॉस्पिटल ऑलरेडी तांकां हँड ओवर केल्लें आसा, इन प्रिंसिपल अप्रुवल गव्हर्मेंटान दिल्लें आसा, ते बेगिना बेगीन चालू जातलें आनी मदर अँड चायल्ड ब्लॉक ह्याच परिसरान हाडपाचो आमचो प्रयत्न जातलो.